तेन्ना अश्वेक घाटवळ आता ट्रान्सपोर्ट आणि मायनिंग चालू जाल्ले 8 महिने जाले ऑलमोस्ट. ओके. मायनिंग डिपार्टमेंटान तेका जेन्ना लीज अलॉट केल्ली तेन्ना खूब SOP घालून दिल्ले. ते मायनिंग डिपार्टमेंटान हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंनी हांगा येवचे, एक विजीट दिवची मायनिंगेक आनी तेंच्यांनी खंयचे SOP आहा ते फॉलो केला ते पळोवचे. जे आमी पळयता येता वयता सद्दी मायनिंगेन एक सुद्दां SOP जे घालून दिले मायनिंग डिपार्टमेंट ते कंपनीन एक सुद्दां फॉलो करूंक ना. हांगा व्हील वॉश जाय आसले ते ना, मेडिकल जाय आसले, डॉक्टर जाय आसले ते ना, मागीर आपले तांकां सांगलेले हांगासर पत्रे मार म्हणून सगळे ते पत्रे मारूंक ना हेंच्यांनी. आनी अशें खूब कितें आसा हे सगळें इल्लिगल चलता. ही पळय ही टँकर आसा फुडें थंय आनी 1-2 गाडयो गेल्यो त्यो आतां थंय सगळें इल्लिगल चलता. तेंचे कडेन फिटनस ना, इन्शुरन्स ना, पासिंग ना, कांय ना. ही आतां गाडी आमी दवरल्या ती ऑलमोस्ट 7 वर्सां जाली तेका केल्या, ती आजून ती बिंदास चलता. फाल्यां सकाळीं कोणाचो कितें एक्सिडंट जालो कितें जालें कोण जबाबदार? कांयच ना हांगा फॅसिलिटी. फाटल्या म्हयन्यान 2 ट्रक पडले वयर, तांकां मेडिसीन दितले कांय ना थंय, डॉक्टर सुद्दां ना कोण. कशें करपाचें? आनी सगळो धुल्लो आहा तो पयराकार खाता. सतीश नायकर हे कितें करता ना, मायन चलता खंय आख्खी पयरा रजिस्टर खंय शिरगांव मयेगांव हे कितें पळय सगळें कितें आहा सगळे त्रास जाता. हो सगळो पयरा गांवांक त्रास जाता. जें वयरसून चान सुर्या वयल्यान पळय सगळें आख्खें उदीक काडटा कितें वयले मायनीसून ते हाडून ह्या पयरान सोडटा. कितें आमच्या शेतान ह्या वयता आनी मागीर हे कांयच तेचेर एक्शन घेयना आनी ह्या गांवांच्या कोणाकूच कितें दिना. बेनिफीट ना न्हू. पहिली जी कंपनी असली याच्या हय, पहिली हय. तेन्ना तुमचे ट्रक चलताले हांगा हय तेन्ना काय त्रास म्हाजो नासले नासलो पण तेन्ना त्रास नसले नासले हे आताच ह्या आसले टायमार न्हू. जाल्या. कंपनी केस घालून ग्रीन ट्रिब्युनल मेरेन नेलो म्हाका. हांवें घालूंक ना ती. हायकोर्टाक गेली कंपनी. ओके कितें सगळ्या घरान मागीर लास्टाक मायन बंद पडली. 2013 जिंकला हांव. ओके सो आता तुमचे ट्रक घेवपाचो तुमचो मेन मुद्दो आसा. मेन मुद्दान ह्या आतां कितें आहा पळय हांकां लोकांक ते सगळें करूंक जाय. कामाकूय घेवंक जाय. जी कोणाक लुकसाण जाता आतां शेतान ना कांय ना तांकां जे ते दिवंक जाय तेंच्यांनी. तूं डायरेक्ट हाडून पाड घालता पीट डायरेक्ट करता हें हां. बरोबर. विशय आमचो कंपनीचो व्हडलो डिमांड ना. आमचे ट्रक लागपाचे कारण कित्याक जे एसोसिएशन आहा जी सावय कंपनी येयली एका अजून 1.5 वर्स सांगना 1.5 वर्स जाले जाल्यार जेन्ना सावय कंपनी चालू करूंक जाय तेन्ना आमी एज अ वॉर्ड मेंबर आनी सगळ्या गांवचे सुद्दां आमचे सायनी घेवपाक कंपनी येयली चालू. आमकांय बरें आसलें की 12 वर्सां कंपनी बंद आसली गांवांत चलूंक कंपनी कित्याक कंपनी चल्ल्यार एक 4 पयशे कोण जॉब कोणाक ट्रकाक लागता. पण आतां परते आला सावय कंपनी सगळे जे एसोसिएशन आहा ट्रक एसोसिएशन आहा ते चौगुल्याचे पयलींचे ते ट्रक एसोसिएशनाचे सांगणेन आतां जे आमचे गांवचे ट्रक आहा ते घेयना. म्हाका म्हाजें म्हणणें एकूच की कंपनीक गांव व्हडलो जाय ट्रक एसोसिएशन व्हडले कारण प्रत्येक आतां जॉब कंपनी कडेन दिवंक जायना जाल्यार ट्रक तरी कोण लायक आतां 7-8 ट्रक आसा ते घेवचे. आमचे मुद्दे आमी जेन्ना कंपनीक आमी फूल सपोर्ट करता. 50 वर्सां कंपनी चलोवंक येयल्ली आसा तेन्ना कंपनी आहा ती एसोसिएशन आयकना. एसोसिएशन आसतलो भायलो खंयचो एक XYZ आनी तेचे सांगणेन तूं आमकां आमच्या गांवांक तो ट्रक घेवंक जायना. आमचे मुद्दे एकूच आमी धूळ भोगता. आतां वयर प्लांटाची सुद्दां धूळ येता सगळें येता. उदकाची बील फारीक करना मेडिसीन आसली त्यो फारीक कितें कांयच करना. एटलिस्ट ट्रक तरी आमचे घेवचे. आमचो डिमांड कर आमी सरकारा कडेन वच मागता आमदाराकूय सांगता कलेक्टर असो मामलेसान आनी CMाक वच सांगूंक शकता की सागोर ही कंपनी आहा ती हांगा आपले जोडून गेल्यार आमच्या गांवच्यांक रिप्रेझेंटेटिव्ह करचे आनी ट्रक घेवचे आमचो हो डिमांड. पूण असोसिएशनाचे तुम्ही कंपनी आयकता म्हणटा तुम्ही असोसिएशना कडेन उलयल्या? हांव खुद्द उलयलो एज अ वॉर्ड मेंबर म्हणून आमच्या हांगा हांव खुद्द उलयत जे आमचे आहा ते ट्रक गांवचे घेवचे ते घेता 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 करीत आसा जातलो. कित्याक ऑलरेडी आमी ह्यो आतां तांकां वयर कंपनी आपले फायद्याची आतां टँकरी बंद आमी हेजे आमी हेजे भायर आसा लिजा भायर कितें केला ते लिजा तेंचे लिजान वचोंक ना. टँकर उदकाचे बंद केला तेंचे कंपनी वयर ट्रक बंद केलो. आतां एसोसिएशन कळयले आफयल्यार ते येनासले. आतां एसोसिएशन अध्यक्ष येयलो टँकरी बंद केलो काम बंद जालें म्हणून येयलो. आमकां पण सॉल्व करूंक ना. आमकां आजुनूय इतलो आहा कंपनीक तर फुडें जर जाय कंपनीक गांव जाय आनी हे गांवांत तर हे चल्ला पळय आनी धूळ खाता तर आमी जाल्यार कंपनीक आमचे हे ट्रक घेवचेच पडटा खंयच्या परिस्थितीत.